लोकसभा वेंचणुकेची घोषणा जाल्या उपरांतच काँग्रेस उमेदवार जाहीर करतली अशें काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस म्हणटा। बीजेपीन उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे आपले उमेदवार बिरेस्तारा दिल्ली सावन जाहीर केले। त्या फाटभुंयेर जॉन उलयतालो। जॉन म्हणटा पक्ष वेंचणुकेच्या कामाक लागला। लोकसभा वेंचणुके खातीर भाजपान बिरेस्तारा आपली 54 उमेदवारांची पयली वळेरी दिल्ली सावन जाहीर केली। तातूंत उत्तर गोंयच्यान श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयच्यान नरेंद्र सावयकाराचें नांव उमेदवार म्हूण जाहीर केलां। मात काँग्रेसीन अजूनय आपलो एकूय उमेदवार जाहीर केल्लो ना। उत्तर आनी दक्षिणेंत अजूनय दोगां तिगां मदीं कोफुजांव चल्ला। बीजेपीच्या लिस्टाचेर प्रुडंटान काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीसाक विचारले। तो म्हणटा वेंचणुकेची घोषणा जाल्या उपरांत काँग्रेस उमेदवार जाहीर करतली। काँग्रेसीचे उमेदवारांनी वावर सुरू केला। The election has not been announced and declared. We don't decide candidates in vacuum. We decide candidates when election is notified by the election commission, because Congress believe in constitution and rule of law. BJP has not done anything new in Goa. They have given their old candidate. It is a old wine in new bottles. So it is nothing new for Goans. These are the same old candidates they have given. It will be a delay? Not at all, not at all. It's not a delay. Our campaign have started. We know who are candidates. Our candidates are working in the field. We know who are candidates. Campaign is going on. Meetings have started. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी आणि देवेंद्र गांवकार। साखळे पालिकेच्या मंडळाची शुक्रारा आपयल्ली बसका अकस्मात रद्द केल्ल्यान नगरसेवकांक तिडक मारल्या। नगराध्यक्ष धर्मेश सागलांनी कसलीच गजाल गंभीरपणान घेना म्हण नगरसेवकांनी ताचेर फोग काढलो। मुखेल अधिकाऱ्याची बदली जाल्ल्यान पालिका मंडळाची बसका रद्द करची पडली अशें नगराध्यक्ष म्हणटा। साखळे पालिकेची ताकतिकेची बसका शुक्रारा आपयल्ली। या बसके खातीर नगरसेवक आयले तेन्ना पालिकेन नगराध्यक्षूच नासलो आनी मुखेल अधिकारी नासलो अशी नगरसेवकांची कागाळ। आमची मीटिंग आसा म्हणून आमकां नोटीस दिवन आपयल्ली। जेन्ना आमी हांगासर 11 पावले 12 मेरेन हांगासर कोणूच नासलेलो, सीओय नासलेलो, सीपी नासलेलो, कोणूच नासलेलो। आमकां प्रॉब्लम असो खूब वेळा जाला की आमकां हांगा आपयता आनी हांगासर मिटींग जायना। हांगासर तशें पळोवपाक वयशें जाल्यार हांगासर फंक्शनींग कांयच ना। म्युनिसिपालिटी इज एज गुड एज डेड म्युनिसिपालिटी। सीओय सारको ना, सीपी टायमार नासता, कोणाचे लोक येता बेश्टे हांगा रावता आनी वयता, कोणाचीच कामां जायना सारकी। आनी हे आमकां भितून विश्वासान घेयना, कितें करपाचें आसा हेंच्या एक। मुखेल अधिकाऱ्याची अचकीत बदली जाल्ल्यान बसका रद्द करची पडली अशें नगराध्यक्ष धर्मेश सगलांनी सांगले। इमर्जन्सी मीटिंग आपयल्ली बिकॉज कोड ऑफ कंडक्ट लागता म्हणून लास्ट मिनिट ऑफ द मीटिंग मिनिट्स ऑफ द मीटिंग कन्फर्म करपा खातीर। सडनली न्यूज पेपरार वाचले की सीओ ट्रान्सफर जाला म्हणून न्यू सीओन चार्ज घेवंक ना, म्हणजे ऑटोमॅटिकली मीटिंग पोस्टपोन जालें। सीओ ना म्हणून आमचें आख्खें काम म्युनिसिपालिटीचें काम जनरल पब्लिकेचें काम सगळें हाडून उरता। हरवळे देवस्थान रुद्रेश्वर देवळान आयज काल शिवरात्री जाली, आयज क्लिनिंग करूंक ना, ते इन्स्पेक्शन करपाक गेल्लो, तेजे खातीर म्हाका लेट जालें। प्रुडंटा खातीर उदय परब। कोलकाताच्या मोहमेडन स्पोर्टिंगान स्पोर्टिंग क्लब दी गोवाक 3-1 गोलान मारले। कोलकातात जाल्ली ही मॅच जिखिल्ले जाल्यार स्पोर्टिंग क्लब दी गोवा आय लीगांत पयल्या सुवातेर वचपाची, पूण तांकां मोहमेडन स्पोर्टिंगाक मारूंक जमलें ना। आय लीग पॉयंटाच्या तक्त्यांत स्पोर्टिंग क्लब दुसऱ्या सुवातेरच उरले। मोहमेडन स्पोर्टिंग आतां 11व्या सुवातेर पावल्यात। Expect him to throw the ball deep. There it is, almost in front of the goal mouth, and the goalkeeper, my goodness, he was in trouble this time, and the ball almost getting to the post. And yes, they got the first goal in the 12th minute. Even Tamello passing it down, but there is the fullback Mirajuddin Wadu coming in with the ball, and that's Orji passing it down in to Israel Gurung, and an opportunity for Joshimar to get this one in. The defense, and here's an opportunity. And that's a goal. Was trying to dribble across, and here's the red card. And here's what happened. Vivian De Mello trying to get that one, and he pushed him from the back, and Josimar on his own, but the tackle comes in, they get a corner kick. Sports Control Board played it short, nice flick on, and that's the goal. What a brilliant goal. What a brilliant goal by Mohammedan Sporting. Their supporters are jubilant. This is a well rehearsed set piece, and
It's a great win for Mohammedan Sporting, 3-1, with the goals being scored by Luciano Sabrosa penalty, Josimar 28th minute, and the final goal by Nirmal Chhetri. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. You're watching Prudent.